देव बरी सांज दिवं सगळ्यांक. आमच्या स्टुडियोन आयज गोंयचे आरसीओ दियोसेसीचो चॅन्सलर फादर मानुएल डायस हाजीर आसा. देव बरी सांज दिवं तुका फादर. आनी तुका पास्कांची परबीं. तर गोंयांत आनी संवसारा भर काल पास्काची परब मनयल्या. तर पास्कांची परब वो इस्टर हाजे वयर तूं आमकां कांय म्हायती दिवशी. पास्कांची परब म्हणल्यार जेजूचें पुनर्जिवनपण. म्हणजे तो मेलो आनी 3 दिसांनी तो पुनर्जिवन जालो हें आमचें सोत. म्हणजे दुसऱ्या उतरान ताका नवें जिवीत मेळ्ळें. खरें म्हणल्यार पास्कांची परब हें उतर आमकां नवें न्हय. कित्याक जुदेवांचे सुवाळे प्रमाणे आनी आतां पासून ती एक पास्कांची परब म्हूण करताले आनी करतात. आनी परब सुमार 7 ते 8 दीस चलताली. आनी हे पास्कांचे परबेन इंग्लीश भाशेन आमी ताका म्हणटा पासओवर फेस्टिवल. हे परबेन देवाचें किरीत बरेपण ते वाखाणटाले, उगडास कोत्ताले, उमोर उगडास तो काडटाले. तो म्हळ्यार हो कशे भाशेन देवान आपल्या बरेपणान इस्रायल पोरजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांतली भायर काडली, सोडयली. तांबड्या दर्यांतल्यान पोल तांची मारुशी केली आनी भासायल्ल्या देसान तांकां व्हेली. हें व्हडलें बरेपण ते केन्नाच विसरनात. उलोवंक जावं ताची खबर सांगूंक, तोखणाय करूंक आनी भोव करून ह्या पास्कांच्या जेवणाच्या समयार हें उलयतालेच ते, उगडास काडटाले देवाच्या बरेपणांचो. म्हणटच जेजून कितें केलां आतां? जेजून आनी तो जिदेव म्हणटच ताणें आपलें जेवण घेतलें आनी ताका एक दुसरो बोलतोच एक वर्थ दिलो. दुसरोच वर्थ, अ डिफरंट मिनींग ऑल टुगेदर. कितें केलां ताणें? ह्या जेवणा वरवीं आमकां पातकांतली मेकळीं केली. जे परी इस्रायल पोरजेक गुलामपणांतली मेकळीं केली फारोवाच्या, आमकां जेजून ह्या जेवणा वरवीं, हे परबे वरवीं पातकांतली मेकळीं केली. आनी पातकांतली मेकळीं करून एक भासायल्लो देस आमकां भासायलो, खरें म्हळ्यार दिलो आनी आमी जाणात तो म्हळ्यार सर्गींचें राज, जंय तो आमच्या फुड्यान गेला. आनी आनीक सांगपाचें म्हळ्यार ही परब आमकां क्रिस्तांवांक भोव करून चड म्हत्वाची आनी हांव म्हणटलों मुख्य परब, द मेन फिस्ट. तर फादर, पास्कांची परब मुख्य आनी सगळ्यांवन चड म्हत्वाची परब अशें कित्याक म्हणटा तूं? वय, आनी म्हाका बरें दिसलें तुवें हो म्हाका प्रश्न केलो म्हूण. आनी ही समजणी आतांच हांवें आदल्या प्रश्नान दिल्या ती आमकां क्रिस्तांवांक आसल्यार चड गरजेचें. वय, हांव म्हणटा अजून ही परब आमची मुखेल परब आनी चड म्हत्वाची परब. कित्याक हे परबे वरवीं जेजून आमची सोडवण केली. जेजून खरेंच आपलें रगत वारयलें आनी आमकां सर्गीचें दायज ताणें केलें. जेजूचें पुनर्जिवनपण जावन आसा आमच्या क्रिस्त जिविताचो माज आनी आमच्या भावार्थाचो सार, द सबस्टन्स. आनी खरें म्हणल्यार बुनियाद पासून हांव म्हणटलो आसलो. Somebody rightly said, our faith is the resurrection is the kernel of our faith. आनी भाग्यवन पावलो तेंच म्हणटा न्ही, आपली चिटींनी जायत्या सुवातांनी तो म्हणटा, जेजू तर पुनर्जिवन जावंक नासलो जाल्यार आमचो भावार्थ निर्फळ, तो बेश्टो वयल्या वयर आमी फटींग जावपाचे. त्याच भावार्थाक लागून आयज पासून आमी मेली म्हणटोच त्याच भावार्थान आमी नव्या जिविताक रावता. एक सेवाधर्म आमी समोरमता तो कितेंय आमी करता तें सगळें आमचें जें लिटर्जिकल इयर आसा, सेवाधर्मीक वरोस ताका एके भाशेन बोट दाखयता. हो पास्कांचो गूट जेजूचें कोश्ट, मरण आनी पुनर्जिवनपण
थंय एके भाशेन आटापलेले आसा. थंय आमी ताची समोरवणी करता आनी हो सगलो गूट आमी एके भाशेन जियोंक सोदता. The hub of all the liturgical celebrations all through the liturgical year is the resurrection. हो पास्कांचो गूट सगल्या आमच्या सेवाधर्मीक रितीचो एके भाशेन मास, द सबस्टन्स. तर म्हाका आतां विचारपाक जाय फादर, चड बोवाड जाता नातलां वेळार गोंयान आनी संवसाराभर, तेन्ना व्हडलो गणगण तसो आसा. तर नातलांचे परबेचें हें क्रिस्मसाचें कितें? ह्या परबेक कांय म्हत्वाचें कांय ना? नाताळांची परब म्हत्वाची, कारण म्हळ्यार दोनूय परबो म्हत्वाच्यो. पूण आमचे सोडवणेचे नदरेन हांव म्हणटलो आसलो, पास्कांची परब आतांच हांव म्हणटलो पळय आमची ती मुख्य परब म्हूण हांव म्हणटलो आसलो, ही मुख्य परब. आतां कितें जालां, जेजूच्या मुखार एक कार्य आसलेलें जें देवा बापान आपले येवजणेन ताका दिल्लें, ह्याच खातीर तो संवसारांत आयिल्लो. आनी हें कार्य म्हणल्यार मनशांची सोडवण करप. आनी जर तर तो जल्मलो जाल्यार ह्याच कार्याक लागून हें कार्य ताचे मुखार आसलेलें. म्हणटच आमी तर ताचो जल्म आनी हें फेस्त कंपेर करीत जाल्यार, सर करीत जाल्यार दुबावरेत आमकां दिसून येता त्या कार्याक लागून तो जल्मल्लो. त्या कार्याक लागून हें काम जें सोडवणेचें काम बापान ताच्या हातान दिल्लें, त्या कारणाक लागून तो जल्मल्लो. आमची सोडवण ताचें पयलें प्रिऑक्युपेशन कशें, पयली दास्ती जाली. आनी हाका लागून हांव म्हणटा पास्कांची परब आमकां चड म्हत्वाची. कित्याक जल्म ताणें घेतलो तो, दॅट वॉज ऑल एज अ पॉइंटर टू द पास्कल मिस्ट्री. पूण जायतो लोक तूं आतांच म्हणटालो ते भाशेन समजतात की नातालां पयलें फेस्त सारकें मेन फेस्त. आनी खरेंच तें म्हणटात लोक जायतो. घोडये हाचो गणगण चड जाला, लोक चड जाला, क्रिस्मस फादर एंड डेकोरेशन्स एंड सो फोर्थ. घोडये आमच्या समाजान आमच्या मनांत, आमच्या समाजांत एक असो प्रिंट कसो आयला आनी आमी तें सोंसता म्हणजे आमचें मन मातशें आतां बदलल्यार बरें हाचे विशीं. तितलेंच न्हय, हांव आनिकूय म्हणटलो आसलो ही परब कित्याक चड म्हत्वाची ती. आमकां पळय हे पास्कांचे परबेक आमी तयारी करता ती तितली तयारी तितल्या जोरान, तुमी तयारी हांव म्हणटा तितली जोरान थंय जायना. अशें म्हणून हांव नातालांची परब उणें मोलाची अशें म्हणूंक सोदिना. आतां पास्कांचे परबेक पळय कोरेजमाचो काळ म्हण आमकां आसा, हो प्राचीत काळ. तातूंत कांय बरीं विचून काडलेलीं आमच्या आत्म्याक जिविताक लागतात तसलीं वाचपां आमकां दितात. आनी जे कोण आमची क्रिस्तांव भाव भयणां आमकां आयकतात ते खरेंच सोत मानतले हांव कितें म्हणटा तें सारकें म्हूण. कांय बरीं वाचपां तीं आमकां एके भाशेन काळजाचेर एक धक्को कसो मारतात. अरे बाबा उठ, बरो मनीस जा. जिवीत बदलूंक ही वाचपां आमकां परतून उगडास करतात. तितलेंच न्हय, ह्या कोरेजमाच्या काळाची तेंगशी म्हणल्यार सुमान सांत, होली वीक. तें वीक खरेंच एक दीस त्या विकाचो, त्या सुमानाचो आमी तर वचत जाल्यार काय बरो सेवा धर्म थंय आसा, काय बरो व्हडता बरी, वॉट अ रिच लिटर्जी दॅट इट हॅज. आनी तो सेवा धर्म बरे भाशेन तर आमी नियाळ्ळ्यार खरेंच सगळे गूट जे पास्कांचे परबेक लागू जातात थंय उगडापे जातात. आनी खरेंच आमी ते एके भाशेन आमी समोरमता. तितलेंच न्हय, पास्कांचे परबेक जो आनंदाचो काळ आसा तो तितलो नातालांचे परबेक ना. पास्कांचो आनंदाचो काळ सुमार 7-8 सातोळे म्हणजे पास्कांचे 7-8 आयतार पासून वेतात. कितली कुशाल जाता पवित्र सभा जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वयर. नातालांकूय हांव ना म्हणून आसा, पूण तितलो वेळ न्हय, उणें वेळ. पूण आतां म्हजें म्हणप म्हणल्यार दोनूय परबो तर आमी सर करीत जाल्यार सोडवणेचे नदरेन हे परबेक चड मोल आसा कित्याक थंय आमची सोडवण आटापलेली आसा. बरें फादर, आतां कांय म्हजे इश्ट थोडे घडये अनभावार्थी आनी थोडे घडये हेर भावार्थाचे ते म्हाका अशे प्रश्न घालतात, तुमचो देव कितें वर्सां वरस तो मरता कितें?
आनी तो मेलोलो जर ताका एक सारको दीस आसा तो मेला पळय तो. हो प्रश्न फाटीं म्हाकाय केल्लो कोणें आनी ताचो बाबड्याचो गुन्यांव ना न्ही. आमी एक दीस थारायता खंयचेय परबेक वो खंयच्याय आमच्या धोबाज्याक, पूण हांगा आनी हेंय बी म्हाका विचारलां कोणें तरी, पोत्तून पोत्तून तो मरता, पोत्तून पोत्तून तो मरता, कित्याक डेट ताची सारकी ना कशी. आतां एक आमी आमी खरें म्हणल्यार आतां हे भाशेन तर आमी उलयत जाल्यार हांव म्हणटलो आसलो, जेजू 2000 वर्सां फाटीं एकूच पावटी मेलो, एकूच पावट, आनी तो मरो ना. 2000 वर्सां फाटीं एकूच पावटी काल्वार दोंगरार तो मेलो आनी तो मरो ना. आनी आमचो भावार्थ आमकां शिकयता ते भाशेन तो मेलो, तो पुनर्जीवन जाला, आजून पासून जिवो आसा तो, आनी आतां बापाच्या उजव्याक तो बसला. तो म्हणटा आनीक आनी मरो ना. आनी दुसरें जें हांव तुका तुवें म्हाका विचारलां तें खरी डेट, खरी तारीख, एग्जॅक्ट डेट केन्ना जेजू मेला तो कोणाकूच सारकी खबर ना. बायबलार पासून ना. दुसरे सांगतात ही ती म्हूण, पूण आयज पासून कोणूच थिरायेन सांगना बाबा अमकीच तारीख जेजू मेल्लो हें आमी अजून नकळत. म्हणटोच फादर, वर्साचे वर्सा जेजू मेलो, जेजू जिवन जालो अशें आमी म्हणटा, अशें आमी तुमी शिकयतात. हाचो अर्थ कितें तर? हो बरो प्रश्न तुजो. हांव भुरगो आसतना हांवूय तें चिंततालो, आरे पास्कांची परब जाली, कितलो तेंप जालो आनी आतां जेजू मेलो, आमकां कितें लागता काय? मागीर इल्लेंशें आमचें शिकप करून, नियाळ करून, आतां हांव तुजे लागीं उलयतां ते भाशेन आमचे लागीं जायते मनीस उलयले आनी आमची मनां एके भाशेन म्हणजे आमकां समजणी दिली. आतां जेजूचो सोडवणेचो गूट आनी ताच्यो मुखेल घडण्यो 2000 वर्सां फाटीं जालो, आतांच हांव म्हणटालो ते भाशेन. पूण आमची इग्रोज माता, आमची माय ती इग्रोज माता कितें कोत्ता काय? हेच गूट जोरी ते इतले आदले आयज आमकां हाजीर करून दाखयता. मेक्स द होल मिस्ट्री प्रेझंट टू अस. कशें? ज्यो आमच्यो सेवाधर्मीक रिती आमी करता ताचे वरवीं. इट इज एक्चुअली, इफ आय कॅन से, द मिस्टिकल एनेक्टमेंट or commemoration. This is what we celebrate of this Paschal mystery. And we relive the same situation again. तोच अनुभव आनी अनेक पावटी की भाशेन जियेता. खरें म्हणल्यार दर एका मिसान पासून होच गूट जिवो जाता. ह्या मिसान आमकां परतो हो गूट जिवो जाता. द चर्च makes the Paschal mystery present to us in every Eucharist that is celebrated. तितलेंच न्हय, आमी साक्रामेंत समरमता, ओ संस्कार आमी म्हणटा, तातून पासून ते आमी समरमता. तितलेय पावटी आमकां एके भाशेन जेजूची सोडवण थंय आजीर जाता. द रिइनेक्टमेंट ऑफ एवरीथींग दॅट हॅज हॅपन इन द पास्ट. म्हणटच आमी कितें कोत्ता? जें कितें आदीं जाल्लें तें आमी अनुभवता. घोडे तेच नदरेन, तेच भाशेन घोडे, नॉट इन दॅट सेम मेजर, पूण कितें तरी आमकां ते अनुभव मेळटा आनी आमी तो घेता. हो अनुभव आमचो करता. आमी जरूय त्या लोकां भाशेन 2000 वर्सां फाटीं तुवें नासलीं, पूण तरी आसतना आमकां इग्रोज माता, आमची माय कशी उस्क्यान बरयली आवय, हे सगळे अनुभव आमकां आयच्या काळाच्या मनशांक दिता. आनी हाकाच लागून मागीर आमचो भावार्थ हांगा जाय. त्यो वस्तू मानून घेवंक, त्यो स्विकार करूंक, ते अनुभव आमचे करूंक, आनी भाशेन आमचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां जाय तें एके भाशेन बोळ जाय, कुरपा जाय आनी भावार्थूय जाय. पूण फादर, 2000 वर्सां आदीं, 1000 वर्सां आदीं ती एक वेगळी गोश्ट. पूण आयच्या काळाचे क्रिस्ती भावार्थ्यांक तांकां ह्या पास्कांच्या परबेचो अर्थ वा ताचो फायदो वा ताचो परिणाम हें कितें? तांकां ही परब कशे भाशेन लागता, आयज कशी लागता? एकदम बरो प्रश्न योरिको बाब. खरें म्हणल्यार जेन्ना आतांच हांव म्हणटालो आदल्या म्हज्या प्रश्नान, म्हज्या जबाबान,
आमचे पोरजेन क्रिस्तांव भावार्थ्यांनी भोव करून ही जेजूची सगळीं घोडितां हो पास्कल मिस्तेर म्हणटा आमी तो तांणी आपल्या जिवितान नियाळूंक जाय. आनी तो नियाळ्ळ्या उपरांत आपल्या जिवितान एके भाशेन नदर मारूंक जाय, पळोवंक जाय आनी म्हणूंक जाय बाबा देवान हांव पातकी जावन पासून म्हजो इतलो मोग केला, कितलें म्हाका बरें केलां, म्हजी सोडवण केल्या आनी मागीर ह्याच देवाच्या मोगाक लागून ताच्या मोगाचेर नियाळ करून हांवूच उणेपणान बगतां आनी हांव पातकांतलो भायर सरूंक प्रयत्न करतां. अशें जावंक जाय. म्हणटच हे भाशेन आमची सोडवण चालूच आसता. द सॅल्वेशन इज ऑन एंड ऑन एंड ऑन. द सॅल्वेशन इज नॉट ओवर with the last 2000 years ago. It is on, it is made present to us. आनी हे भाशेन आमी जाता दायजी ह्या सुर्गींच्या राजाचे कशें हे सगळे गूट नियाळून आमचें जिवीत बरे भाशेन माणसुकेन देवाक मानता ते भाशेन देवा मुखार आनी मनशा मुखार जियेवून आमी आयज पासून जेजूची सोडवण 2000 वर्सां आमकां दिल्ली ती चाखता, ती आमी चाखता. आनी भाशेन जंय आमचो सोडवणदार जेजू स्वर्गार आसा थंय वचूंक बरें जिवीत जिवन आमी के भाशेन तयार जाता. एवरी डे वी प्रिपेर आवरसेल्व्स टू गो वेर आवर मास्टर इज. आमचो दोनी थंय आसा म्हणटच आमी ताणें आमकां सुवात तयार करून दवरल्या आनी ताणेंच म्हणलां हांव तुमचे आदीं वेता, फुडें वेता, तुमकां सुवात तयार करूं. थंय आमी वचूंक ही आमची आशा. आनी हेंच करूंक आमी जायतो तुकोज घेता, प्रयत्न करता, जायते मागणे आनी हें जायतें भक्तीचें जिवीत आमी हांगा जियेता. तीच आमची आशा, तोच आमचो थेवो म्हणून. फादर, आतां नातलांचे परबेक ती तारीख डिसेंबराची 25 ती फिक्स्ड आसा. ती वर्साच्या वर्सा तीच तारीख येता. पास्कांचे परबेक वर्साच्या वर्सा ती तारीख बदलता. हाचें कारण कितें? खरें म्हणल्यार ह्या प्रश्नाक म्हाका जायतो वेळ जाय पडटलो सांगूंक, पूण थोडक्यान आमकां बरो वेळ आसा, सांगलें जाता. ओके, थोडक्यानूच सांगता. पळय, जेन्ना पास्कांचे परबेची तारीख थारायतात तेन्ना जुदेव भावा भयणांचो, जुदेवांचो कॅलेंडर मातसो मनान दवरूंक पडटा. आनी तांचोय तो एके भाशेन कॅलेंडर करूंक तेय बी चंद्रिमाच्यो सायकल्स ह्योय तांकां गरजेच्यो, वॉट यू कॉल द लुनर सायकल्स. आनी ते मनान धरून ती आपली परब एके भाशेन फिक्स करतात. आनी ते प्रमाणे आमचोय मागीर तो पास्कांचो दीस बदलता, फुडें वेता, फाटीं वेता आनी मागीर आमी अजाप जाता, अरे ह्या वर्साक एप्रिलान आयलो, गेल्या वर्साक मार्चान आयलो, आनी हे भाशेन पास्कां दर वर्सा ताची तारीख बदलत वेता. म्हणटच आमी मातशें मतीन दवरूंक जाय ह्यो वस्तू बो करून द पास्कल फूल मून, what they call the पास्कल फूल मून, होय तांकां चडूच गरजेचो. आनी जायत्यो वस्तू ह्यो मनान दवरूंक पडटात. ते आपलो दीस थारायतात तेन्ना त्या प्रमाणे आमचोय बी पास्कांचो दीस बदलता आलता. सो वी हॅव टू बी अ लिटल केअरफूल. आय मीन नॉट केअरफूल, आमी इल्लेशें तांचेय बी मनान दवरूंक जाय. हे डेट फिक्स करता तेन्ना आमकांय बी, आमचेरूय बी तो परिणाम येता, आमकां परिणाम जाता. आतां तरी इल्लीशी समज आयला आमकां कशी डेट बदलता म्हणून. नाजाल्यार हो प्रश्न येता न्ही, जायते फावटी मार्चान, एप्रिलान, केन्ना बिगिनींग एप्रील, केन्ना एप्रिलाच्या शेवटाक, तशें आसता. आनी म्हाका दिसता हाकाच लागून आमची जायतीं भाव भयण आमकां विचारतात न्ही ही तारीख कशी. जेजू त्या प्रमाणे जेजूय दुसरे वेगवेगळे तारखेर मोत्ता कसो दिसता. डेट ऑफ बर्थ, डेट ऑफ डेथ म्हणजे एकूच आसता. ताकाच लागून घडये जायते जाणांक इट्स क्वायट लॉजिकल क्वेश्चन. आय थिंक वर्सा वरांच चेंज जाता, म्हणजे जेजू वर्सा वरां दुसरे तारखेर मोत्ता असो प्रश्न येता. सो आय थिंक वी हॅव टू अंडरस्टँड दॅट. तर फादर, ह्या पास्कांचे परबेचो ह्या निमतान तूं आमकां एक संदेश दिवशी सगळ्यां खातीर. या दिवंक जाता. व्हडलो संदेश ना म्हजे लागीं, पूण म्हजो एक नियाळ आतां म्हज्या मनान येता तो.
आमचो पाप साहेब आतां बागिवंतो सांत जुआं पावलू दुसरो तो कितें म्हणटालो जाणा, आधुनीक काळाचें व्हडलें पातक म्हणटा, पातक करप आनी पातक ना म्हणप. यू कमीट अ सीन एंड से आय एम नॉट डन एनीथींग, आय एम गूड. हें आमकां बरें सोबना. हांवें पातक केला आय एम सॉरी फॉर इट. हे भाशेन आमची पद्दत जावंक जाय, असलें आमच्या काळजा मनाचें वातावरण जावंक जाय. पूण मनीस पातक कोत्ता आनी करूंकूच ना म्हणटा. म्हणजे दुसऱ्या उतरांनी, इफ आय कॅन यूज दीस इन इंग्लीश, द लॉस ऑफ सेन्स ऑफ सीन. म्हणजे मनीस आतां भयरेला म्हणल्या भाशेन पातक कोत्ता आनी कांयच न्हय जाल्ल्या भाशेन कोणूय कोणाच्याय पोटान सुरी घालता, कोणाकूय जिवा मारता, ताका कांय दिसना. He doesn't have the qualms of conscience. It's normal. Everything is going on normally. कोणाकूच तें दूख बगना बाबा. ना म्हूण केन्नाय आमकां justice also is not granted to us properly. Sorry to say that. तस करून दाट जाता. ओय अंतस कोण ओय शेव मांडटा, दाट जाता आनी वी डोंट नो वॉट इज रायट एंड वॉट इज रॉंग. एवरीथींग सिम्स टू बी रायट. हें मातशें मन, हें पापसाहेबाचें मन सारकें. यू लूज द सेन्स ऑफ सीन. तर हांव कितें म्हणटलो आसलो, जेजू तर आमचे पासत आमकां पातकांतली मेकळी करूंक तो मेलो जाल्यार आमचो एक दिनवास कसो आमी तरी कितें करूंक जाय न्ही. ताणें आमकां तर इतलो मोग दाखयला जाल्यार आमच्या बद्दल आमी कितें तरी करूंक जाय. आनी हांव म्हणटलो आसलो, ताणें तर हे भाशेन आमचो मोग केला, आमचो मोग ताका आमी दाखोवया. जाता तितलें आमच्या जिवितांतलें पातक पयस करूंक. वी शूड ऑल ट्राय. आय मस्ट ट्राय फर्स्ट. सगल्यांनी आमी एक निचो करूंक जाय. जाता तितलें म्हणून व्हडलें भाग्यवंत कशें आमी जिवंक जाय आमी खरें. पूण दिसपट्टे जिवितान म्हज्या दिसपट्टे इन माय डेली लायफ कॅन आय मिनिमायज माय सिनफूल लायफ. म्हणजे पातक जाता तितलें कित्याक ते देवाक ओकमान कोत्ता, भावा भयणाक ओकमान कोत्ता. म्हणटच जाता तितलें पातक वायट आमच्यो वर्णावण्यो आनी हें तें जें देवाक पयस वत्ता, आमचे सरशिल्लो भावा भयणांक पयस वत्ता, तांतलें आमी मेकळीं जावप आनी खरेंच बरीं मनशां जावप. पातक पयस करप, नपयत करप. हांव म्हणटा आसलो हो म्हाका पयलीं स्वाती संदेश आनी तुमकां आयकतल्यांक हो धाडटलो म्हजो संदेश कसो. आमच्या भक्ती गितांच्या पुस्तकाचेर गायना जेलाचेर एक गीत आसा आनी त्या गितान आमी कितें करता, जेजूक विचारता, म्हणटा ताका मोगा कुर्सा वयलो कसो देव तुका. जेजू कुर्सार आसा आनी आमचे चुरचुरे कशे भोंग जेजूचे म्हणून आमी ताका म्हणटा मोगा कुर्सा वयलो कसो म्हूण देव तुका. म्हाका दूख भोगता तूं कुर्सार आसा म्हूण. आनी जेजू कितें म्हणटा जाणा त्याच गितान, अरे बाबा तूं म्हजें भोंग करनाका, तूं म्हजें भोंग करनाका. तूं कितें कर, म्हाका कुर्सा वयलो देवूंक तूं सोदिनाका, पूण तूंच म्हजे बरोबर कुर्सार चड आनी म्हजे सोडवणेचो तूं भागीदार जा. हें की म्हाका जाय. तर म्हज्या इश्टानो, होच संदेश आमकां चड बरो दिसान दीस हांव म्हणटालो ते भाशेन आमचें पातक जेजूक जाय, ताच्या कुर्साक खेळायल्लें आनी आमी बरीं मनशां मेकळीं जाल्लीं जाय ताका आमी पातकांतलीं. आनी तेन्ना की ताची सोडवण आमकां खरी जातली. हीज साल्वेशन दॅट ही ब्रॉट टू ऑल ऑफ अस वील बी रियल. आनी व्हरता बरीत तें आमकां जातलें आनी आमी त्या भासायल्ल्या देसान सर्गेच्या राजान सगळीं ताचे बरोबर आसतले आनी आसल्या पुरो म्हणून हांव मागतां. तर आनीक एक विचारता, तुवें न्ही पास्काची परब कशी मनयली काल, सांगशी आमच्या लोकांक. हांव हांगाच आसलेलो आमच्या बिस्पाच्या घरांत. म्हाका हो काळ चड म्हत्वाचो कित्याक तुका जाय तो बरोसो वेळ मेळटा कितेंय नियाळूंक, कितेंय एके भाशेन जेजूच्या कुश्टांचेर लक्ष लावंक. एंड दॅट टायम सिम्स टू बी क्वायट अ टायम ऑफ सायलन्स चड ना. आनी ते 3 दिसांनी तरी आमचें बिशप हावजूय बंद आसता, बरोसो एक मेळटा. आनी तितलेंच न्हय, जायते उपाय मेळटात. आमी पळय गूड फ्रायडे निमाण्या शुक्राराक विया सागर कोत्ता भायल्यान बरोसो आदार जाता. मागीर सोनवाराचें सकाळींचें प्रार्थन लोकांक घेवन आमी कोत्ता, तोय बी बरो वेळ जेन्ना पवित्र सभा रावता म्हणलेल्या भाशेन फोंडाची जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक. आनी मागीर आतांच हांव म्हणटा ते भाशेन ती रातची जागरणेची रीत सो रीच इट इज, सो गूड. तितूर मातसो जेमेचो वेळ तो
जायतीं वाचपां सेवादूर मातसो लांब पूण इफ यू गो टू सी इट्स सच अ वॉट अ ब्युटिफूल मिनींगफूल लिटर्जी. तातूंत तर आमी तर बरे भाशेन शिताबेन भाग घेत जाल्यार आमकां चड फायद्याचें. हांवें केलां प्रयत्न केला हें सगळें जाता ते भाशेन करूंक, जेजूचें पुनरुज्जीवनपण म्हजें करूंक हे भाशेन इल्लेशें ओगेपणान हे फावटी हांवें म्हजो वेळ सारला. इल्लेशें डिस्टर्बन्स आसलें, थोड्यो जबाबदारी आसलेल्यो म्हण तूं. I was conducting the choir in the bishop's house and then EG practice, Tachi practice. There was a disturbance, but by inner silence, I think at least was there. तर फादर तुवें आमकां आनी आमचे सगळ्या पळोवप्यांक ह्या पास्कांचे परबे वयर जायती म्हायती दिल्या आनी म्हाका दिसता हो पास्कांच्या परबेचो अर्थ तांकां बरे भशेन तो अर्थ तांकां कळयलो. तर ह्या मुलाखता खातीर आमी चड आभारी तूं आयला म्हणून, तुजो वेळ दिला म्हणून आनी हे तुजे सगळे विचार आनी सगळें आमकां बरी कळोवणी दिली म्हणून तुका चड देव बरें करूं. आनी परतून तुका ह्या पास्कांची उनुनीत परबीं दिता. तुका युरीक बाबा. आनी तो खरेंच तुजी म्हाका हे प्रश्न एकदम म्हणजे खरें बरें तात्पुरते लागू जातात तसले. आनी केन्ना केन्ना आमी समजता तो दुबाव पासून पास्कांची परब जाली आतां बेश्टी तें कोत्ता आमी ना. इट्स रियल टू अस. हो पॉयंट म्हाका चड गरजेचो. आनी पास्कांची परब आमकां जिवीत बिकम्स रियल टू अस एवरी टायम द फिस्ट कम्स न्हू. नाजाल्यार तें बेश्टें रेपिटेशन कहें बेश्टो उगडास आमी कोत्ता लायक बर्थडे सेलिब्रेशन 21 years बेश्टो उगडास कोत्ता तसलो उगडास जावंक फावना तो. इट्स द रिएनेक्टमेंट. दीस वॉट आय एम वेरी सिरियसली contemplating and I also want that people should know this properly. देव बरें करूं. देव बरें करूं.